बिचोलचो बाजार बुधवार. पण चोर्ला घाटाचे जे डॅमेज जाला ते हितून जाल्यार ते पयशी जाल्यार थंयच्यान गाडयो बिडयो सगळे म्हणजे येवपाक मेळना, वचपाक मेळना. थंय पुलीस बंदोबस्तूय आहा. तर अशे प्रॉब्लमाक लागून आयज बाजार लोकांक घेवंक मेळना. आयज जर तुमी पयशीत जाल्यार साफ सफाई भितून दिसता, कित्याक थंय मुन्सिपालिटीचे लोक करतात, पण आयज मार्केटान शॉपाक तितली आसूंक जाय तितली ना. आनी आयज भाजी म्हाका दिसता म्हारग आसतली. 2 दीस जाले गाडयो येना. दुदाचे खूब लोकांक त्रास जाता. फकत दूद गोवा डेअरी आनी अमूल येता आनी कोणाचें दूद येना. लोकल दूद बाकीचे आसता, नंदनी बी, वारणा बी, खंयचें बी दूद येना. न्हू वारो जालो, दर्याक वसाडी जाल्या चड. आतां पयलीं वचना, मागीर कितें करया? गाडी येवंक ना. गाडी येना, गाडी मडगांवची येना. काय ना, ते सगळे कवल बेकार हे जाल्या मरे, रस्ते बंद पडल्या, हे जाल्या, नुस्तें येना न्हू. आमकां जे होलसेल भाजी घालताले ते येवन मेन आमचें कितें जालें, आयज कॅप्सिकम जे आसा आमकां खूब आमचे खोपताले, ते आयज आमकां शॉर्टेज जाले. म्हणजे आयज भाजीच ना, 2 दीस जाले बाजारात भाजीच ना. आमी काल पयरची भाजी येता कित्याक आमी येता तिची भाजी काय घेवना आयज. आनी ती खंयच्यान येता तुमकां? ते खंय करून बेळगांवच्यान येता. ती येवंक ना? ती येवंक ना. ती केन्ना येतली, कितें कितें? तेन्ना म्हणजे ते कांय सांगूंक शकना. आमच्या गाडये म्हणजे ते अडकले, कितें ते दरार कितें कोसळ्ळा खंय थंयसर, त्या खातीर खूब तांकां त्रास जाले. भाजी आमकां सांगलेली ती सुद्दां तेवटच्यान उरली आमची भाजी. ते काल दीस जाले पावसा लागून भाजी येयलेली ती उरली आनी आतां आमकां भाजी येयना आनी आमी सामकें नुकसाना पडलेली आसा सद्या. गिरायक येवन विचारता बेळगांव साकून केन्ना पळय रस्तो सारको जाता तेन्ना येता म्हणून सांगता. सो भाजयेची गाडी भरून उरल्या वाटेर खंय येवपाची? वाटेर पयर उरली. 2 दीस आतां थंयच आसा. 2 दीस थंयच आसा. भाजी आमी काल ऑर्डर केल्ली ती भाजी येवंक ना. ते भाजी नासतना दुकान सगळें खाली आहा. गिरायक येवन विचारून वयता. केन्ना येतली बीन कितें तुमकां? केन्ना येतली ती आमकांय खबर ना. आतां ते चोर्ला घाट हय वाडल्या. गांवठी भाजी दर येयल्या, पूण गांवठी भाजी सगळी बुडोन उरल्या. कोणाक हाडूंक गावना, कांयच मेळना, केळी ना, कांय ना. वेपार म्हणटा कांयच ना आमचे कडेन आतां सद्या आमचे कडेन. बुधवार म्हटल्यार मार्केट भरता. बाजार म्हळ्यार आमगे मेन बाजार हो फोंडेचो, पूण सगळो सुळसाट पडलो आसा. एक बंद नासता तशें जाल्लें आसा सद्या मार्केटाक. भाजी आता येणार आहे बाबा. घाटेचे सगळे फॉर्म पळ फातर पडलेले आहे, सगळे फातर पडलेले आहे घाटाचेर. घाट बंद आहा, तेका सगळे गाडी रावलेले आहा. हांगात ना घाट, गोंयान सगळ्यांत ना भाजी. ती आहा ती तेजी रेटू भरपूर हाय आसा. आतां काय आमची लोकल भाजी थंयसर विचारून गेला, वीर वीर एकूच घडटा ते सांगता 30 रुपया. खूब म्हारग जाल्या भाजी. ही तुमी खंयच्यान हाडली? सावंतवाडीसून हाडले मरे. सावंतवाडी बीन हा माल घट प्रवेश भरलेले, ती बी म्हारग. काय ना भाजी, काय ना भाजी येवंक ना न्हू, भाजी येवंक ना. हे बुधवारची सोमारची भाजी. आता तुमी भाजी कसलीच ना तुमच्याकडे? भाजी खंय हा रे, कितेंच ना मरे. गांवठी? गांवठी ना, काय ना. आमी दुदाक लागून सगळ्या 2 दीस जाले भोंवता, खंयूच दूद ना. आतां आमी कितें करपाचें?